डेव्हलपमेंट जाल्यात पूण एक गजाल हांव सांगूंक सोदतां की आमचे 11तले 6 आमदार आयज आमचे बरोबर आसा. राती ते आमचे बरोबर आशिल्ले. आमची CLPची मिटींग जाली आनी तातूंत आमी हे 6 आमदार आमचे हाजीर आशिल्ले आनी आमी तातूंत थाराव घेतलो आनी मायकल लोबो जो आमचो CLP लिडर आशिल्लो ताका आमी काडलो. सर पूण आयज मायकल लोबो खंय तरी सांगता की देर वॉज अ कन्फ्युजन, जायती प्रेस कॉन्फरन्सां जाली. वॉट डू यू थिंक इज द एक्चुअल सिनारियो बीइंग अ सिनियर लिडर? तुमकां कितें दिसता? तो कितें सांगता आनी कित्याक सांगता तें म्हाका खबर ना, हांव ताच्या कॉन्टेक्टान ना. पूण फॅक्ट असो की आमचे कडेन 6 आमदार आसा. हे 5 जाण आमच्या टचांत ना, आमचो तांचे कडेन टच ना, इतलें हांव सांगूंक सोदतां. यू थिंक दिस इज इंजिनियर्ड बाय द BJP अशें कितें दिसता तुमकां? तें हांव म्हणना कोणें इंजिनियर केला कित्याक केला तें म्हाका कांय खबर ना. पूण आमचे 5 आमदार आमचे टचांत ना, इतलें खरें. काल तुमचो एक सण आशिल्लो, ईद आशिल्ले. ईदाच्या दिसा कशें डेव्हलपमेंट जेन्ना आयकूंक येता, वॉट वॉज युअर फर्स्ट रिएक्शन? ईदा दिसा ज्यो तुज्यो गजाली घडटात त्यो काँग्रेसीच्यो बऱ्याच्यो आसतल्यो अशें म्हाका दिसता. देवाक पासून तें आवडचें ना. ज्या लोकांनी हांचेर विश्वास दवरलो आनी हांकां निवडून दिले त्या लोकांचो असो विश्वासघात करप न्ही. सर तुमकां यू आर एक्सपेक्टिंग दिस लिस्ट फ्रॉम दिगंबर कामत एटलीस्ट ही इज सेइंग दॅट ही हॅज फेल्ट हर्ट येदो व्हडलो सिनियर लिडर तुमी तांकां मुख्यमंत्री केल्लो. सो वॉट डू यू थिंक? आमी ताका मुख्यमंत्री केलो, ताका सगळें कितें दिलें. म्हजी अपेक्षा नाशिल्ली तो असो आमकां सोडून वचत अशें म्हाका तरी दिसलें ना. पूण गेलो न्ही आतां अशें हांव म्हणूं येता. अजून कांय ताचो ऑफिशियली कांय तो आमकां सोडून वचूना ना, तो दुसऱ्या पार्टीची वचूना, अजून तो रिजायनूय जावना, कोणूच जावना न्ही ते 5 जाणां आहा ते. सो म्हज्यान आनी ताजेर कांय सांगपाक जायना. पूण म्हजी अपेक्षा नाशिल्ली. सर आतां पळय मनशाचें वय जशें जालें ती काम करपाची क्षमताय कमी जाता आनी पार्टी भितर एक राजकीय पक्ष आसा पळय तातूंत सेकंड लायन ऑफ लिडरशीप तयार जावपाक जाय. आनी म्हणून जे तरणाटे आसात, यूथ आसात, तांकां आमी फुडें काडपाक जाय. तांचे भितर जे नेतृत्व गूण आसात तांचो उपयोग आमी करून घेवपाक जाय. त्या प्रमाणे पक्षान निर्णय घेतलो. आमी जायते आमचे जे तरणाटे आहा तांकां टिकेटी दिल्यो, तांकां निवडून हाडले. तरी आसतना ते खंय तरी वता बिता जाल्यार तांची चूक, तांणी रावपाक जाय. गुंडूरावजी प्लेड अ व्हेरी गुड रोल इन डॅमेज कंट्रोल. काल गुंडूरावजी आयज तुमचे अनेक ऑब्झर्वरूय येता, ताजेर कितें सांगूंक सोदता तुमकां? दिनेश गुंडूराव आपलें काम बरें करता, तो इल्लोय दुबाव ना. आनी तो आयिल्ल्यान आमकां मातशें बऱ्या पडलें. आतां श्री मुकूल वासनीक जी आतां येता तोय आमकां मार्गदर्शन करतलो आनी तातूंतल्यान आमी आमची वाट सोदून काडटले.